अच्छा ये देव लगे चार तुका हाम्या हाती मरे उती वयर एंट्रोन अशी राती हे 11:30 सुमार आमच्या नाशनाला जेन्ना बरो वारो मारलो तेन्ना 2-3 कडे ही झाडां पडलेन आणि हे गणपती टेम्पल आशेन हा मंदिर आशेन एक बरी ह्यूज एक आदली ही एक मळून पडली चीज आणि हो तुका तो रस्तो ब्लॉक जालो आणि जेन्ना फायर ब्रिगेडीक आमी सांगले तेन्ना फायर ब्रिगेड आयज सकाळी फुडें तुका येयली आणि आमी पंचायतीन लेबर घालून प्रायवेट थोडे घालून आमी बेगीच्या बेगीन हो रस्तो तुका ते हो केलो क्लियर केलो कित्याक तुका हा ट्रॅफिक तुका ही जाल्ली जाम जाल्ली पूण जेन्ना आमी ह्या दोनूय सायडीन आमी तो रस्तो जेन्ना ह्यो गाडयो वचोन आमकां तुका तें बरें जालें कित्याक आमकां तांकां ते वाटो हाडल्यो तुका ह्या बायपास तुका हे करपाक आनी फायर ब्रिगेडीन आनी हाणेन इवन आतां कितें इलेक्ट्रिसिटीचे ते मनीस येयल्या क्रेन ट्रक घेवन आनी सुमार 4 तुका हांबे तुका ते मोडल्यात आनी तुका क्रेन हाडून इवन आमकां इलेक्ट्रिसिटीन हे बरो तुका ते सपोर्ट केला पूण जेन्ना हे फायर ब्रिगेड येता तेन्ना हाणें ते गोवोरमेंटान तांकां बरी हे ते पेट्रोलाचे ते मिशिनां तांकां ते दिवपाक जाय कित्याक जी तांचे लाय पळय फायर ब्रिगेडी लाय पळय ते मिशिनां त्या मिशिनांनी कांयच काम तुका जायना ह्यो खानो मारतलो जाल्यार तुका 10 मिनटां येता आनी पेट्रोल हातून तुका मिशिनान तो खानो मारतलो जाल्यार तुका हे 2 मिनटां येतात देखून डिपार्टमेंटान फायर फायटिंगान तांकां बरें तांकां स्टाफाक इक्विपमेंट तांकां ते बरो दिवपाक जाय आनी कित्याक पेट्रोलाचें मिशीन आसत जाल्यार खंय तांच्यांनी स्टार्ट मारून खंय तांच्यांनी शिफ्ट हे करूं येता आनी जेन्ना कलेक्टरान जावं तुका ते मामलादारान तलाटीक घेवन तुका हिची पळय ते डेंजरस ट्री पळय आनी ते इन्स्पेक्शन केल्या तांचो आमकां हे बेगीनूच कितें पूण तांच्यांनी गोवोरमेंटान एक्शन ते घेवचें पूण आयज रातीक कांयच कोणाक ते मनशाक तुका ते जालें ना हे म्हणून हांव तुका ते समजता आनी थँक्यू म्हणटा तशेंच एक राती हे जे वायट जाल्लेले सांगची व्हडली चीज जी पडोन तशें हांव बरी इनिशिएटीव आमचे सरपंच बाबान घेतला आनी लोकल पंच रुपाली नायक तेणी सपोर्ट करून ह्या जे व्हेरी आमी फास्ट हे जे रस्तो जो ब्लॉक आहा तो व्हेरी सून आमी ओपन करतले आनी तशें हे घर जे प्रकाश सायकराचे घरा पडलेले आसा तशेंच हांव सांगूंक सोदता की हे दिसांनी हे सगळे हानी जाता आनी तशेंच हांव मागता की कलेक्टर तशेंच मामलेदारान हे तलाटीक तेंच्यांनी व्हेरी फास्टली एक्शन दिवपाक जाय घेवपाक की जेणे करून रस्त्यांची झाडां आसा जी व्हेरी डेंजरस आहा जातले पावसा पयलींच एक ट्रीम करून घेवया की ते वाऱ्यान खंय तरी पडचे न्हू आनी खंय तरी दुसऱ्यांक त्रास जावचो न्हू हितून बेगांतल्या बेगीन कलेक्टरान तशी इनिशिएट घेवंक जाय आनी तशेंच पंचायतीन हे आपले स्वताहून एक थोडे खर्च करून तशें फायर ब्रिगेडून येयल्लेले आसा आनी मागता हांव तांकां एक गव्हर्मेंटान बरी फॅसिलिटी दिवची कित्याक पयरू अशी झाडां पडले मात तेंचे रातचे येवपाक तेंचे लेबर आसना ना म्हणटून आमकां लोकल घालून मागीर कट करचें पडटा मागीर खंय तरी गव्हर्मेंट हेची स्वता इनिशिएट घेवपाक जाय आनी तेंचे कडेन जर लेबर ना जाल्यार तेंचे रातचे तेंच्यानी प्रोविजन करपाक जाय की कोणाची घरां तुटची न्हू जाल्यार एडवान्स जी झाड कट करूंक जाय जाल्यार करपाक ते इनिशिएट घेवपाक जाय हें हांव मागता हांगाच देव बरें करूंक